जे कोविड काळान ऑफिसां बंद जाल्या ते पर्यंत आमकां वचपाचो जागो खंयच मेळना अशें एक मेमोरंडम दिता आमी तुमच्या खातीर आमकां एक ऑफीस थंय मेळचें आनी ताका लागून हे मेमोरंडम दिता. माझ्या माहितीप्रमाणे सगळे 2003-2004 तेन्ना तांकां आमी मार्केटान एक स्टॉल दिवपाचो केल्लो आनी आमी रेजोल्यूशन सुद्दां तांकां घेतलें. आफ्टर दॅट कितें जालें तें म्हाका खबर ना, फॉलोअप जावं ना कितें जावं ना तर तांकां घेतलेल्या तेन्ना नारायण सर बी आशिल्लो, राठोड सर, मोहन नायक ते फॉलोअप करताले आनी आफ्टर रेजोल्यूशन घेतल्या नंतर तर कितें फॉलोअप जावं ना. हांव नको कितें जालें कित्याक हांवूय ना मागीर आफ्टर 2000 ते 2005 पर्यंत आसलो हांव कावन्सिलर. आफ्टर दॅट ना, हांव ना 15 वर्सां ना. सो विचार करया, पूण हे हांव कन्वे करता. आमचे चेअरपर्सन प्रिया मिशाळ आसा पळय ताका हांव कन्वे करता आनी शक्यतो तुमकां पॉझिटिव्ह मेळटलें अशें करया. हां, नमस्कार. ऑल गोवा डिजिटल जर्नलिस्ट असोसिएशन ही जी संस्था गेल्या 6 महिन्यापूर्वी आम्ही रजिस्टर केल्या आणि रजिस्टर नंबर आसा 6 गोवा 2025. ह्या हितून आम्ही बरेचसे कार्यक्रम माझे आयोजित केल्या. तितून आम्ही 2-3 कार्यक्रम नाट्यपार केले, त्याचे उद्घाटन केले. माझ्या नंतर म्हापशेच्या पत्रकारांचा आम्ही सत्कार केलो आणि काल पयलींच आम्ही पेडण्याच्या रिपोर्टरांचो सत्कार केलो. अशें आमी काम आमचें चालू दवरलां आणि आमचो एक निर्णय आसलो की म्हापशान जे पत्रकार आसात आमी आतां काल सत्काराक लागून आमी सगळ्यांनी एप्रोच केले आणि आमकां 22-23 पत्रकार आसात ह्या शहरांतून आख्या भारताक ते वावरतात. तांकां लागून खंय तरी बसपाक जावं, तांकां रेस्ट घेवपाक खंय जागो ना, एक ऑफीस ना. आणि आतां सद्याची जी ऑफिसां आसात ती एखाद्या पत्रकाराक आपणाकूय ती घेवन भाड्याची घेवन बसपाकूय ते शक्य ना. कित्याक कोवीड काळान जेन्ना कोवीड स्टार्ट जालो आनी ही ज्या हितून जी आमची ऑफिसां आसली विविध वर्तमानपत्रां ती सगळी बंद केली गेली आणि ती बंद केली आपण प्रत्येक जण आपल्या घरा बसून आणि आपल्या पोटाची उपजीविका चलयता. आणि ह्या पोटाची उपजीविका चलयता आसतना खंय तरी वतान जावं पावसान खंय भोंवता आसतना एक रेस्ट घेवपाक आनी उबो रावपाक सुद्दां हांगासर पत्रकारांक जागो ना. ताका लागून आमी एक म्युनिसिपालिटी सजेशन केलां की आज आमी एक्चुअली आमची नगराध्यक्षा प्रिया मिशाळ हिका मेळपाक येयल्ले. तर आज ती लिव्हेर गेल्ल्या कारणान ह्या आमच्या ताबो आमचे उपाध्यक्ष पालिकेचे उपाध्यक्ष भिवसेट हेंचे कडेन आसा. ह्या तेंचो जो ताबो आसा तेंचे कडेन आमी हे मेमोरंडम तांकां मुजत दिलां आणि तांकां सांगलें आमची जी परिस्थिती कितें आसा ती प्रकार आसा कशें कितें आसा आनी कशे त्रास जातात. आणि ह्या इतले वचून पालिकेन आमकां एक ऑफीस जाता तितले बेगीन दिवचें आणि आमची पत्रकारांची जी समस्या आहा ती मोकळी करची. कित्याक आज म्हापशा शहरान येयले समज जाल्यार एक म्हापसा पालिकाच हे आमचो बसपाचो जावं आमच्या जो सुटावो करूं शकता. आणि हांव तांकां निवेदन करता की तेंच्यांनी बेगींतल्या बेगीन हें आमचो मेमोरंडम निवेदन फुडें सादर मिटिंगेक घालचें आणि आमकां बेगींतल्या बेगीन हो जागो बसपाक लागून जावं रेस्ट घेवपाक एक ऑफीस जावं एक दिवचें अशें मागलां आमी तेंच्यांनी. आनी कितें सांगता म्हणून शब्द सांगता हांव शब्द मिडिया कमलाकर उदयकर त्याच प्रमाणे गोवा जर्नलिस्ट असोसिएशनचो अध्यक्ष